पुस्तक काढलं म्हणून सांगा पयलीं सुवातेर हांव शेरवानी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी हो माणकुल्या भुरग्यांक अंडर 14 एक लेदर बॉल टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो. आयज तुमी हांगा पयलें आसतलें 4 टिमी 4 एकाडेमीज हांगा येयल्लेले आसा. 2 दिसाचो टोर्नामेंट जाला आनी आयज 3ऱ्या दिसाचो टोर्नामेंट. खरोखरच आयज जी स्टुडंट स्पोर्ट्स टिमीचे पेरंट्स सुद्दां हांगा ह्या ग्रावंडाचेर हांगा जमलेले आसलेले आनी खरोखरच ह्या शेरवानी जो ऑर्गनायज केला ताका सपोर्ट आमच्या दाजी बाबान दिलेलो आहा. असो ह्या टोर्नामेंटाक आसतना लेदर बॉल टोर्नामेंटाक कोण तरी सपोर्ट दिवपाक जाय. त्या कारणान एक प्लॅटफॉर्म गावता जे माणकुल्या भुरग्यांक सीझन खेळपाक. आमी टेनीस बॉल रबर बॉल सगळें करता म्हणून ताका तांकां फ्युचर ना. फ्युचर म्हणटा ते हेका आसा असले हेका सपोर्ट करपाक जाय. हांव परत आनी एकदां म्हणटा की शेरवानी स्पोर्ट्स क्लबाचें अभिनंदन करता. स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आणि हो अंडर 14 टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो सीझन बॉल आणि एक बरो टोर्नामेंट जालो. आता प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें आणि आमी पळयलें की वास्कोतले यंग भुरगे तांकां इतली टॅलंट आसा. म्हाका दिसता आज आमकां ती पळोवपाक मेळ्ळी आणि अंडर 14 असले टोर्नामेंट जावप गरजेचें इतल्याच खातीर आसा की अंडर 14 आतां भुरगे ग्रूम करपाक बरें मेळटा. सपोज ते हाय लेवलाचेर वतले म्हणजे 20 वर्सांचेर नाजाल्यार 17-18 वर्सांचेर करून कांय फायदो ना. सो 14 वर्सां म्हाका दिसता इज द रायट एज वेर यू कॅन ग्रूम दॅम आनी असले टोर्नामेंटान तांकां एक्सपोजर मेळटा. नेट्सान प्रॅक्टीस करप हो एक भाग जाता आनी असले टोर्नामेंट करप म्हणजे तांकां ऑन हँड एक्सपिरियन्स प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स मेळटा. तो आज तांकां सगळ्यांक मेळिल्लो आसा आनी पळोवपाक खूब बरें दिसता. हो ग्रावंड एका टायमार म्हणजे हांगच्यान बरें गोंयांत क्रिकेट सुरू जावपी हो एमपीटी ग्रावंड आनी हांगा हो ग्रावंडाचेर आमी तांकां खेळटा आसतना पळयलें जाल्यार खूब मनाक बरें दिसलें. आमचो रुपेश नायक हा जॉयंट सेक्रेटरी जीसीएचो आणि महेंद्र नायक सेक्रेटरी. एमपीटी कडेन रिक्वेस्ट केल्ले की हो ग्रावंड तुमी आमकां दिवचो थ्रू जीसीए नाल्यार खंयच्याय दुसऱ्या एजन्सी कडल्यान आमी तो करून घेता म्हणून. पण एमपीटीकूय कळपाक जाय की तांची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी आसा आनी हो ग्रावंड असो न्ही की आनी कित्याक पयलो यूज जातालो आनी आतां तो आमी मागता. आमी जो पयलीं पसून हो ग्रावंड आसा तुमकां आतांच सांगलें हांवें आर्लेम ट्रॉफी जावं जॉनी मेमोरियल फुटबॉल टुर्नामेंट जावं नाल्यार बांदोडकर ट्रॉफी जावं ह्यो सगळ्यो ह्या जाग्यार जाल्यो. इंडियेचे आज तुमी व्हडले व्हडले क्रिकेटर पळयता ते ह्या ग्रावंडार खेळून म्हाका दिसता आज ते व्हडले क्रिकेटर जाल्ले आसा आनी त्या खातीर आमच्या वास्कोच्या भुरग्यांक ग्रावंड आसप हो खूब म्हत्वाचो. आमी आतां बुटेबाट ग्रावंड रिनोवेट केला नाजाल्यार आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता. आमी तिलक मैदान टोटली नवो करता. ही एक गजाल जाली पूण क्रिकेटी खातीर एक डेडिकेटेड ग्रावंड आसप तर म्हाका दिसता काळाची गरज आसा आनी तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक चान्स मेळटलो हांगा खेळपा खातीर. जीसीएक सांगून नाल्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान प्रेशर मारून ताचें सौंदर्यीकरण करप नाल्यार ताचेर टर्फ घालप हें सगळें आमी करूंक शकता. पूण त्या खातीर आमी सांगलें की एमपीटी तुमी खर्च कांय करनाका आमी खर्च करतात. तुमी फक्त आमकां एनओसी दिया. पूण तांणी अजून पर्यंत आमकां हें करूं ना. हांवें कालूच ऑनरेबल सीएम म्हणजे आमी डायरेक्टली सेंट्रल एजन्सीजांक बरयना आमी डायरेक्टली सीएमाक बरयला की हो ग्रावंड तुमी आमकां मेळोवन दिवचो म्हणून एमपीटी कडल्यान. आनी हांव एमपीटी कडल्यान रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तुमकां सपोज तुमकां एमपीटी आज हांगा खूब ग्रो जाल्या आनी एमपीटीकूय खूब बिजनस मेळ्ळा तेन्ना तुमची जबाबदारी आसा तुमची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती वळखून तुमी हो ग्रावंड काडून ह्या भुरग्यां खातीर दिवपा जाय. फुडली पिढी आज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी म्हणटा की फुडली पिढी जी आसा ती फीट जावपा जाय आनी ताच्या खातीर फीट इंडिया मुवमेंट तांणी स्टार्ट केला. ताच्या अंतर्गत वेगळे वेगळे कार्यक्रम आज हे करता. सो आमी बरयला की अंडर नरेंद्र मोदीची फीट इंडिया मुवमेंट एमपीटीन हो ग्रावंड लोकल्सां खातीर दिवचो. हांगा शेरवानी स्पोर्ट्स क्लबा सारके कितलेशेच क्लब्स आसा जे फुडें येवन हो ग्रावंड मेंटेन करूंक शकता. आयच्या तारखेन शेरवानीच आपूण एकटेच धांवपळ करता हो ग्रावंड मेंटेन करपा खातीर. म्हजी एमपीटी कडेन विनंती एज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो ग्रावंड तुमी आमकां दिवचो आनी जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर येतलो हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घेवन तांचे कडेन उलयतलो कित्याक हो ग्रावंड मेळप आमच्या मुरगांवच्या लोकां खातीर खूब इम्पॉर्टंट. हो ग्रावंड म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी हांव फुडलीं 2 वर्सां म्हणजे कसोय करून एमपीटी कडेन प्रेशर घालून आमच्या ऑनरेबल सीएमाचो सपोर्ट घेवन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराचो सपोर्ट घेवन हो ग्रावंड परत एकदां मेळोवपाक म्हजो 100% प्रयत्न आसता. करपाची आमी सगळ्यांक तेंको दिवपाक जाय. आनी
हो ग्राउंड आमकां सगळ्यांक म्हणजे हो बंद जावपाक हांगा ते वेअर हावस करपाचे आसलेले हो म्हाजो वॉर्ड पडटा हांगा वेअर हावस प्रायज डिस्ट्रिब्युशन दिलं वॉज एमपीटी ग्राउंड हांव धाकटो व्हडलो हांगा जाल्लो हांगालो कावन्सिलर हांव म्हाज्या वॉर्डान पडटा हांव हांगा पांय फोडून घेतलेले आसा ह्या गांवाचे खळलेले आसा हांगा दिलीप वेंसरकर जशें आमचे दाजी बाबान म्हटलें हांगा वेंसरकर जवाहरलाल सेना इतले व्हडले व्हडले प्लेयर हांगा खेळून गेल्लेले आसा आनी एक रणजी ट्रॉफी खेळून गेल्लेले आसा तेन्ना हांव पळयलेले आसा एक ग्राउंड ही एक आयडेंटिटी आसा ह्या ग्राउंडाचे येदे व्हडले स्टार प्लेयर खेळून गेल्लेले आसा ही मेंटेन करपाक जाय फाटीं मदीं अशें आमकां आयकूंक येयलें की एक 5-6 वर्सां पयलीं की हांगा एमपीटी आतां एक वेअर हावस कंटेनर यार्ड करपाचें आसलेलें त्या टायमाचेर आमी एज अ कावन्सिलर तेन्ना हांव वतलो आमी हांगा येवन आमी सगळ्या लोकांक जमा करून आमी अशें एक एज्युकेशन काय केल्लेलें की हांगा दिवचें ना म्हणून खंयसर ते एमपीटीन एक स्टेप फाटीं घेतलें म्हणजे एमपीटी खबर आसा की हांगा समज तेंच्यांनी कितें केलें जाल्यार हांगाले लोक ओगी रावचे ना आनी सांगता जशें दाजी बाबान म्हटलें तशें सीएमाक विचारून करपाक जाय करपाची गरज आसा त्याच्या भायर हांगा जे लोक जे आहा लोकल आहा तेंच्यांनी कंपल्सरी हांगा येवपाक जाय ते येतले येवपाक रेडी आनी म्हणजे ते खंयच्या एक्सटेंडार वचपाक रेडी आसतले जशें आयज तुमी पळयता आसतले तुमी हांगाच पळयता ती गेट पळयली आसतली एमपीटी ग्राउंडाची गेट ह्या एमपीटीची गेट अशें ह्या परिस्थितीन आसा आनी ते नाका थंय गेट मारपाक वयता आयज थंयसर एक डावन रॅम्प केल्लो आसा एक आनी त्या डावन रॅम्पाक थंयसर गेट करपाक ते वयता थंय वचपाची कसली गरज आसा जाय थंय तुमी कित्याक करिना आयज आमी आमचे ऑलरेडी एमएलए दोनूय एमएलए बाब संकल्प आनी दाजीन दोगांयनी एक सीएमा कडेन निवेदन मांडलेलें आसा की ही गेट ओपन जावपाक जाय ही गेट ओपन जावपाक जाय 100% जावपाक जाय आमी नासलेले पूण आयज म्हाका दिसता एक विका भितर हांव तुमच्या माध्यमान एमपीटीच्या चेअरमॅनाक आव्हान करता ह्या एका विका भितर समज ती गेट ओपन करिना त्याचो म्हाका दिसता ह्या बायणाकार लोक गेटीचे किंवा त्या कंपाऊंडाची हालत कितें करतले आमकां खबर ना लॉ म्हणजे कायदो आमकां आमच्या हातीन घेवपाक दिवं नाका तुम्ही बरे भशेन ती गेट आनी कंपाऊंड वॉर्ड आयज म्हाका हांव फेस करता म्हाजो वॉर्ड पड लागता तो आयज थंयसर तुमी पळयता आसले थंयसर एक्सिडंट दोन जाल्लो आसा ते डार्क स्पॉट जाल्लो आसा काय दिश्टी पडना फुडली गाडी कशी येता पळय ती फाटीं 2 एक्सिडंट जाल्लेले आसा हांव खपोवन घेवचो ना हांव ड्यू आमच्या एमएलए ऑलरेडी सांगलेलें आसा एमएलए फूल आमच्या फेवरान आसा आनी मुरगांवचो एमएलए आमच्या फेवरान आसा आमकां खबर आसा सीएम सुद्दां आमच्या फेवरान आसता पूण हे समज फाल्यां सकाळीं कोणी मोडलें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल जावचें ना चेअरमॅन रिस्पॉन्सिबल जाता हे एक वॉर्निंग आमचे कडसून तेका टोर्नामेंट आमी अंडर 14 भुरग्यांक लागून ऑर्गनायज केलो एक्चुअली हो टोर्नामेंट आमी एक स्टेज आमी भुरग्यांक प्रोवायड केली आनी हेच्या फाटल्यान मेन म्हणटा ते दाजी सर हेंच्यांनी आमकां मोटिवेट केलो कितें तरी ल्हान भुरग्यांक लागून तुमी कराल तुमी रब्बर बॉल टोर्नामेंट करता टेनीस बॉल करता वेटरन्स टोर्नामेंट करता सो भुरग्यांक लागून कितें तरी करा म्हणून तेंच्यांनी आमकां एनकरेज केलो आनी कितें लागता तेजी हेल्प आपूण दिता म्हणून सांगलें आनी तेंच्या उतराचेर आमी फुडें सरले आनी आमी हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो आनी सगळ्या पेरंट्सांनी एप्रिशिएट केला आमकांय केला दाजी सराकूय केला की तेंच्यांनी खरेंच बरें कितें आमकां लागून केलां म्हणून आनी हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करतना एकूच वायट गोश्ट दिसली की पेरंट्स येताले भुरग्यांचे गेम पळोवपाक जाल्यार तांकां बसपाक सारको जागो ना सो पयल्या दिसा बेश्टेच येयले ते सेकंड डे ते न्यूज पेपर घेवन येताले न्यूज पेपर घालून सकयल बसताले सो एकूय स्टँड हांगा सारको ना सो आमी दाजी सराक सांगला हेच्या बद्दल तो तेंच्यांनी फुडें कितें आमी एक्शन घेवया म्हणून सांगलां आनी तेंचे एक्शनीचेर आमी कितें ऑलवेज आसा तेंच्या फाटल्यान शर्वाणी स्पोर्ट्स क्लब दाजी सर दीपक सरा वांगडा ऑलवेज आसा तेंच्यांनी फक्त आमकां आदेश करपाचो आमी तेंच्या वांगडा ऑलवेज आसा हो ग्राउंड लोकांक लागून ओपन जावपाचो आनी हांगा फॅसिलिटी सगळे हांगा जे लोकल आसा तांकां बरी फॅसिलिटी मेळपाची जेणे करून हांगाच्यान एक सुपरस्टार क्रिएट जावपाक जाय क्रिकेटान जावं फुटबॉलान जावं खंयच्याय स्पोर्ट्सान जावं सो तेंचें मार्गदर्शन आसाच आनी तेंच्या फाटल्यान आमी सदांच आसा आमी एमपीटी कडेन 2दा सांगिल्लें आसा आमी ऑनरेबल सीएमाकूय रिक्वेस्ट केलो आसा की हो ग्राउंड आमकां दिवचो म्हणून आनी तशे खुबशे पेरंट्स आसा म्हणजे कांय ना म्हणल्यार 200-300 पेरंट्स आमचे कडेन येवन आमचे कडेन मेळटात आमकां डिस्कस करता हें करचें म्हणून सो आमी ठरयलां की फुडल्या ह्या 2-3 म्हयन्या भितर ह्या सगळ्या पेरंट्सांक एकठांय करपाचें जे म्हजे कडेन आयला तितले आनी तांचो एक मुवमेंट स्टार्ट करपाचो हांव सगळ्या पेरंट्सांक कडेन रिक्वेस्ट करता भुरग्यां कडेन रिक्वेस्ट करता आमचें लायफ आज म्हणजे काबार जावपाक येयलें पूण फुडलें आमचें जें फ्युचर आसा आज आमी पयले धाकटे माणकुले भुरगीं सुंदर क्रिकेट खेळटालीं सो तांचे फ्युचरा खातीर आमकां कोण तरी गोंयच्यान नाल्यार वास्कोसून विराट कोहली जाय
जाल्यार म्हाका दिसता ह्या ग्राउंडा खातीर आमी सगळ्यांनी येवन फायट करचें पडटलें. ह्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता, हातूंत भितर ऑपोजिशन रुलींग कोण पॉलिटिक्स करपाची कांय गरज ना. ग्राउंड आमच्या भुरग्यां खातीर जाय आनी त्या भुरग्यांचो ग्राउंड जाय जाल्यार आमी सगळे एकठांय येवपा जाय. आनी त्या खातीर हांवें जे एक मुवमेंट स्टार्ट केला त्या मुवमेंटाक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळांत आमी तुमकां आमचो कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा ते सांगतले. आमी पयलीं सगळेच वचून रिक्वेस्ट करतले, ऑनरेबल सीएमाक मेळटले, जीसीएक मेळटले, कित्याक जीसीएन लास्ट टायम आमकां उतर दिल्लें की तुमी आमकां एनओसी दिया, आमी हो फूल ग्राउंड नीव करता. सो एमपीटीकूय इन्वेस्ट करपाची कांय गरज ना. हो ग्राउंड असोच पडला, इतली वर्सां पळयता आमी, आतां हो ग्राउंड असोच आसा. तो सपोज बरो जालो एन इफ वी कॅन यूज इट, म्हाका दिसता दॅर इज ताज्या सारक्यान दुसरी बरी गजाल आसपाना. आनी त्या खातीर हो जो आमी एक मोहीम स्टार्ट केल्या ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळांत आमचे कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा तो आमी सगळ्यांक सांगतले. आमी पयले बरे भशेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करतले की आमच्या भुरग्यां खातीर तुमी हो दिवचो, ना जाल्यार मागीर आमी सगळे मेळून कितें तरी एक प्लॅन ऑफ एक्शन करतले आनी फुडें सरतले.